तेंच्यांनी 10 वर्सांनी थंयसर कांयच काम करूंक ना. आमकां खरें म्हणजे जाल्यार सिवरेज लायन थंयसर चड गरजेची आसा दाबोली, फूल दाबोलीक उदकाचो मागीर लायटीचो ट्रान्सफॉर्मर बसोवपाचें सगळे वटेन आमकां सगळी गरज आसा. दुसरी आसा हांगासर आमकां जॉबाचो सगळ्या भुरग्यांक प्रश्न आसा. एअरपोर्टार पळयलें टॅक्सीवाल्याचो प्रॉब्लेम आसा. सगळे वटेन आमकां सगळी वटेन आमकां सगळे कॉलेप्स करून दवरल्या अशें आमकां दिसता. जेन्ना अशें आमकां कॉलेप्स करून दिसता आनी हांव एज ए NGO प्रेजिडेंट आनी सोशल वर्कर गोंयभर लोकांक लागून आवाज काडपी हांव आनी म्हाका दिसता की ह्या लोकांनी हेणें जें कितें केलां तें कांयच हांगासर कामूच जावना म्हणून. ज्यांच्या दारान वयता तारा तूं रावता बरें दिसलें आमकां तूं रावता अशें म्हणटात लोक. कित्याक एक आवाज पळय आसा गोंयचो हो आवाज तारा केरकर आसा आनी हे आवाज दाबोलीन रावल्या कारणान चडांत चड लोक खुशालकायेन आसा आनी म्हाका दिसता ह्या फावटी म्हाजी हांव विन जातलें अशें कित्याक लोकांचो ज्या प्रमाणे आशिर्वाद म्हाका मेळटा. तर आता तू जे सांगलें डेव्हलपमेंट जावं ना जावं कांय कामां जावं ना तुज्या मनान अशें कितें प्लॅन आसा दाबोली खातीर? पळय सगळ्यान पयलीं न्ही आमकां चिखले ग्रावंड आसा पण तो न्ही आमच्या साद्या भुरग्यांक न्ही तो खेळोंकूच मेळना. आमकां अशी एक खंय तरी जागो जाय ते कंटिन्यू आमचे भुरगे थंय खेळटले. मागीर पार्किंग आमची तुमी पळयल्या सगळीं घरां अशीं लागीं लागीं आसल्या कारणान म्हणजे एक प्लान आसा खंयचो तरी तो प्लान हांव दाखोवंक सोदतां आनी त्या जाग्यार म्हाका न्ही आमच्या वाड्या सगळे हेवी गाडी बी आसा बशीस ट्रक बी ते त्या जाग्यार पार्किंगेक वचूंक जाय आनी ते पार्किंग आसचें ना अशें म्हाज्या मनान आसा. दुसरें सिवरेज पळय आसा हें आमकां फूल दाबोलीक सिवरेज आसा. प्रत्येकाच्या घरान टाकी जर ही मारून जर दवरता आनी वर्साच्या वर्सा 6 म्हयन्यांनी जर फॅमिली चड आसल्या कारणान जर परत ती टाकी साफ करपाक एक 5-5, 10-10 हजार लागता जाल्यार चड हें आसा लोकांक पयलीं हांगा इन्कम ना, जॉब हांगासर ना, फॅक्ट्रीज हांगा खरें म्हणून जाल्यार हाडपाची चड गरज आसा. कितल्या जाग्यार तुमी पळयतले आमकां फॅक्ट्रीचे प्लेस आसा वेर्ना इतले व्हडलो जागो आसा भलत्यांकूच दिवन तेंच्यांनी सगळो काबार केला. थंय फॅक्ट्री आमचे पोल्युशन नासलेले फॅक्ट्री हाडपाक जाय आनी त्या लोकांक लागून आमकां दिवपाक जाय हें सगळें.